बस चालू करपाचो उद्देश म्हणजे एक विशय कितें आसा की भुरग्यांक स्कुलाक येवपाक ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी ना. पयलीं कितें जातालें, पयलीं मायनींग जेन्ना चालू आसलें तेन्ना ते मायनीचे जे ओनर आसा जावं लीज होल्डर आसा ते तांकां प्रोवायड करताले. आनी आमच्या लोकां कडेन ती ताकद ना सगळ्यांक हें करपाची, कितें ती व्हरोन पावोवपाची हाडपाची. फाटल्या दिसांनी PTA म्हणजे कडेन ह्या PTA कोण येवना. आतां आमचो अध्यक्ष तो संदू डोयफोडे म्हणटा तो कालच अध्यक्ष जाला. ट्रान्सपोर्टा लागून कोण येवना, पूण पयर हांव येयल्लो एक दिस हांगसर ह्या शाळेच्या पयशांनी. म्हाका कशें आसा, म्हाका स्कुलाच्या भुरग्याक जी गजाल जायी ती गजाल प्रोवायड करपाची म्हाजें हांव कर्तव्य समजता. एक पेरंट्स हे नात्यानूय मी आनी एक स्टुडंट ह्या नात्यानूय समजता हांव. आनी त्या खातीर कितें केलें की 2 बशी ज्यो पळय डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्यान एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक दिवन कदंबाच्या मार्फत चलोवपाची अशी ही योजना माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताची. 2 बशी हाती आसलेल्यो म्हणटकीर हांवें कितें केलें, एक किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक दिवया आनी एक कुळे पंचायतीक दिवया. कित्याक कुळे पंचायतीचें आमचें खुबशें काम करपाचें आसा हांगा आनी गरज आसा. आनी खुबशे लोकूय हांगसरले आतां फुडें सरता की जी गजाल जाय ती सांगपाक. आनी ह्या भुरग्यांक जर तुवें पळयलें न्ही, ह्या भुरग्यांक हांगा उबीं आसा तांकां ही भुरगीं कशे पद्दतीन येवंक शकता आनी पेरंट्सान तेंची जी पळय सामकी सेफली तांकां पावोवपाची आनी व्हरपाची कशी, ही एक योजना तकलेन आसलेली. अजून आनी गरज आसा बशींची. ह्या 1-2 बशींनी जावचें ना, त्योय आमकां म्हाका दिसता कितें आसा मेळटल्यो, ताका थोडोसो टायम लागतलो. म्हाजी विनंती आसा हांकां तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान कळपाक सुद्दां, सरकाराक सुद्दां, कित्याक ह्या मतदारसंघाचे मुद्दाम सांगता तुमकां अशी रचना आसा की स्कुलां पयस आसा, खूब गांव पयस आसा, हांकां सगळ्यांक ट्रान्सपोर्टा शिवाय पॉसिबल ना. आनी आज ही एक अशी आसा की आमच्या ह्या भुरग्यांक व्हरपाक जी कितें पळय मागणी जी मान्य केल्ली आसा पळय त्या खातीर हांव सगळ्यांचे तेंचे सरकाराचे सारकें कार्य आसा पर्टिक्युलर हांव मुद्दाम करून सांगान की सदांच कितें जाता, सदांच भुरगे आपल्याले आसल्यारूच तो पेरंट्स येता आनी आपल्या भुरग्यां ते स्कूल आनी ते हे शाळा ती आपली म्हणून तो कडेक सरता. पूण म्हाका दिसता की आमचो रिवणकार सर आसा पळय हांगा, आज ना तो रिटायर्ड जाल्लो आसा. खुबशे आसले टिचर रिटायर्ड जाल्ले, पूण तांकां दिसता हे स्कूल आपलें, हे स्कूल आपलें, ही शाळा आपली, ती भावना आसपा जाय. हांगा सगळीं टिचर्स आसा. आतां आमी जर पळयलें ती तुमी पळयत आसतले आमी सगळीं टिचर्स टायम सामकी बिफोर टायम सामकी ती हजर आसा. कित्याक तांकां एक उमेद की ह्या भुरग्यांचें कशें आमी बरें करपाचें, कशी भुरग्यांची काळजी घेतली. हांव ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान एक गजाल मुद्दाम करून सांगतलो. आमी आतां डिस्कस करतले आमचो गिरीश बाब आसा तुजो कदंबाचो, मुद्दाम करून डिस्कस करतले आमी की ह्या भुरग्याक चडपा जायना बशी, ह्या भुरग्याक वयर चडोवपा जाय कोणी तरी आनी ताका देंवोवपाकूय जाय त्या भुरग्याक सिस्टमॅटिकली सारकें, रिस्क जावंक जायना. आनी सामकी पूर्ण सेफ्टी घेवन जर करतले जाल्यार पेरंट्साची सामकी जबाबदारी आसा. कशी एक मनीस तांकां आमी दिवंक शकतले काय कितें, आनी आमी दिल जाल्यार त्या मनशाक समज एक थोडो पगार दिवपा पडटा म्हयन्यांतल्यान, जाल्यार आमचेर एक बाबा 100 रुपया म्हयन्यांतल्यान जर भार पडलो जाल्यार आमी तो सोंसतले काय कितें. पूण त्याच बरोबर कशें आसा की म्हाका आतां म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे सांगता हांव तुमकां, सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन आसा. ज्यो कमिटी आसता आमच्यो सेफ्टी कमिटी म्हणून स्कुलान भितर, म्हणजे त्या स्कुलाचो जो MTS आसता जावं त्या स्कुलाचो जो कोण प्यून आसा ताकाय धाडपाक जाता आनी तें धाडप सामकें कंपल्सरी आसा. हांव परत सगळ्या टिचरांकूय सांगता, पेरंट्सांक सांगता, सगळे पंच मेंबरांकूय सांगता, सरपंचाकूय सांगता, ह्या भुरग्याच्या फुडाराक लागून, कित्याक फुडलीं 25-50 वर्सां हे सगळें चलोवपाचें आनी ही सगळीं भुरगीं पळय उबी आसा हांगा ती फुडार आसा. त्या खातीर त्या दृश्टिकोनांतल्यान एकदम सेफली चलोवप. दोनी ड्रायव्हर लागीं आसल्यार ड्रायव्हर हांवें मागोवन घेतल्या कदंबा कडच्यान आनी तेचे धन्यवाद आसा आमच्या उल्हास कुयेकाराचे चेअरमॅन जो आसा तेजे, की ताणें सांगलां कितें की तुका लागींचेच ड्रायव्हर दिता, कित्याक त्या ड्रायव्हरान काळजी घेवपा जाय. आनी म्हाका बरे ड्रायव्हर जाय जे ड्रायव्हराचो ट्रॅक रिकॉर्ड बरो आसा, नाका जाल्ले कॉम्प्लिकेशन केल्ले आसले नाका. आनी म्हाका ती संवय आसा मातशी, हांव तेची फाटली फायल बील काडून पळोवपाची तेजे कितें रिकॉर्ड आसा जो फाटलो कितें केलो तो. तर त्या पद्दतीन हांव मुद्दाम करून सांगता की बरे भशेन ह्या भुरग्यांची जी पळय वेवस्था सद्याक जी टेम्पररी जाल्या आमचे कडेन वेवस्था आज थोडी जावं, ती जाली ती योग्य रितीन सगळ्यांनी तेजो उपयोग करून घेवचो आनी तुमी सगळे येवन हो कार्यक्रम वेवस्थीत सक्सेसफूल करपाक आमकां हेल्प केलो. त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे तुमच्या स्टाफाचे आमी सगळे KTCLच्या हांव धन्यवाद दिता.